In response to the recent allegations made by Sanjay Naik regarding the controversial Bhandara project at Phalnem, Naresh Naik, the landowner at the center of the controversy, stated that it was Sanjay Naik himself who initially approached him, urging him to offer his land to the Water Resources Department (WRD) for the construction of a water tank. Naresh further clarified that the project is not for a Bhandara, as being alleged, but rather a pumping tank which, according to him, will not affect the village or its people. बंडल कांयच ना जे पावसात नॅचरल उदक जे येता संजयाक गेल्ले वर्सा हें हाडून दाखयल्लें तेणी सांगलां हें दिसत म्हणून हे पावसाचें उदक सहज येता हेका हें हाडोवपाक कोण शकना म्हणून हें संजयाक म्हाका सांगलेलें ना तो सपोज हे आपल्याक उलयल्लो म्हणटा जाल्यार तेका खंयच्या देवा फुडें वचून सपोज हें सांग म्हणून सांगा आपल्याक हें उलयल्लो म्हणून. आतां मिटिंगे जाल्यो आनी मिटिंगेक तुमी येयल्ला म्हणून तुमचे खंयचे एलिगेशन लायले की तुमी खरेंच तितून आसा इनवॉल्व म्हणून. पळय आमी मिटिंगेक तेगेले वचपाक आमी वचपाक शकना कित्याक ही आमची 10 जाणांची देवळाची मिटींग न्ही हो पर्सनल मिटींग करता आपल्या घरा कडेन नाल्यार तेगे काजीर करता ती मिटिंगे आमी वचपाक शकना तेगे मिटिंगेक कित्याक आमकां गरज ना तेजी मिटिंगेची. आनी एक एलिगेशन लागता की तुमी जे बंधारा WRD थ्रू जाता तेजी खंय तरी प्रेजेंटेशन दाखोवना तशेंच लोकांक काय हेजे बद्दल सांगलेंच ना म्हणून डायरेक्ट केला म्हणून सगळें. ती हांव कांयच उलोवंक शकना कित्याक ती प्रॉपर्टी हांवें सेल केल्या डायरेक्ट सेल केल्या ते कित्याक ते गव्हर्मेंट पळोवन घेतली ते प्लेसी हांव काय परत तांकां रिप्लाय दिवपाक शकना. आतां जे आयज आमदार येवन गेल्या गणेश गांवकर तेणी बी म्हणलां की खंय तरी CM पळोवन घेतलो हो मॅटर. सो पंचायतीक या तुमी आमदाराक हेजे बद्दल कांय इन्फॉर्मेशन दिली ना हेजे बद्दल तुमी स्वता वचून सगळ्यांनी जे दुसरो ग्रूप आसा तेणी ती हांव काय सांगूंक शकना तुमकां जी म्हाजी प्लेस हांवें आसली पळय ती हांवें गव्हर्मेंटाक सेल केल्या WRD जाल्यार हांव ती फुडली हांव कांयच उलोवपाक शकना ते कितें आसा तें गव्हर्मेंट पळोवन घेतलें. आनी एक कितें एलिगेशन की जेन्ना तुमी बंधारो तो मिराबाग येवपा आसलेलो तेन्ना तुमी हाडिल्लो आनी तुमची इंटेंशन आसलेलें की तुमची जमनी आसा खंय तरी बंधाऱ्यात एका न्हंयक तेकोन जुवारी त्यो तुमकां सेल करपाक जाय आसलेल्यो म्हणून तुमी हो बंधारो हाडिल्लो आनी तो बंधाऱ्याक सपोर्ट करता म्हणून आतां. ना तेंय सांगता तुका जेन्ना संजय म्हाजे फुड्यान पावलो पळय जेन्ना हांवें सेल्डीड संजया बायपास करून हांवें सेल्डीड केलां तेन्ना संजया ही सगळी गजाल कळ्ळ्या आनी संजयान फोयण्या धरून रायसोली फोयण्या पंपार आनी म्हाजे सायडीन नेबर आनी एक प्लेस ती दाखोवन परतडची सोलयांची कामतिली ते सगळे पेपर घेवन तो परतडी गेल्लो ती सुद्दां आमकां गजाल खबर आहा कित्याक हें तेका सादना म्हाजे वयल्यान तेका आमच्या वाटाच्यान तेका कांयच प्रॉफीट जालें ना म्हणून तेणें हें आतां चड वाडयलां तेजे ताळ्यार कांयच पडना म्हणून. आतां जेन्ना ग्रामसभा जाली तेन्ना तेणें म्हणलें की जो मिराबागाक बंधारो येवपा आसलेलो तो खंय तरी पंचायतीन केल्लो आपणाक कांय इनवॉल्वमेंट नासलेलें तितूंक आनी तें खंय तरी आमकां खबर नासतना जालो म्हणून आनी हितूंकूय बी कितें त्या तो सगळे उलयता सगळे फोड गजाल उलयता तो एकूच सारको उलयना तो खरोच मनीस अकलेता आनी जाल्यार देवळां वचून प्रत्यक्षात सांगतलो जे आपल्यान हो बंधारो हाडलेलो आपल्याक कॅन्सील जाल्लो आनी आतां आपूण पोंप हावजिंगा लागून नरशा फुडें तेणें काडला. Like, subscribe and get notified.